ह्या आयच्या प्रोटेस्टाक मोरल आनी एथिकल आनी सगळो तरेचो सपोर्ट दिवपा खातीर हांव हांगा आयलां. हातूंत रामा काणकोणकारान आनी उरिल्ले सोशल एक्टिविस्टांक खरें पळयलें जाल्यार ओपोजिशनाचें काम जें करूंक जाय तें तांणी केल्लें. आज मेरेन सरकाराक धारेर धरप हें जर कोणें केलां जाल्यार एक्टिविस्टांनी ओपोजिशना परस चड केल्लें, म्हणून तांकां मान आहा आनी म्हणून तांकां आमी सलाम मारूंक जाय. आतां हें म्हणटना तांणी एजिटेशनां केलीं, रामान मार खालो, सगळें जालें, पूण तांचे जे मेन इश्यूज आहा हे इश्यू रिजॉल्व जायना. हे इश्यू रिजॉल्व जायना आनी इश्यू राजकारणान बदल हाडून रिजॉल्व करतले ह्या हेतून तांणी चार्टर ऑफ डिमांड्स 10 पॉयंट चार्टर केल्लो. हो ते म्हणटात लोकांचो डिमांड. हांव तेजे कडेन आतां उलयतालो की सगळे राजकीय पक्ष आनी सगळे नेता हांगा येवन एग्री जातात की हें सारकें म्हणून एग्री जातात, बरे भशेन फोटो काडटात, वतात, पूण जो लास्ट पॉयंट आहा की 67% युनायट करपाचें म्हणटे तातूंत ठोस कितें जर स्टेप घेवंक जाय जाल्यार हे स्टेप जायना. हें हांवें म्हज्या पर्सनल एक्सपिरियन्सान पळयल्लें आहा की 2 वर्सां हांवूय ट्राय करता, हें जायना आनी हें जावचेंय ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक इतले तेंप जर जायना जाल्यार आतां लास्टाक कशें जातलें आनी लास्टाक जातलें जाल्यार कितें अशें जावपाक लागना की ओपोजिशन एकवटान फुडें वतलें म्हणून दिश्टीच पडना. ऑन ग्रावंड दिश्टी पडना. हांगा येता सगळ्या खातीर बरें दाखयता, सगळें बरें आहा, ताजे फुडें कितें आनी दर ह्या 10 दिसान जालना जाल्यार आमी कितें करता. सो म्हाका दिसता अल्टिमेटम म्हणटा तो कॉन्क्रीट आसपाक जाय, क्लियर कट स्टेप आसपाक जाय आनी दर हें जायना अशें धरया की ओपोजिशन युनायट जालें ना, अशें धरया की BJPन कितें तरी EVMां मिक्सअप केली आनी परते आयले. रामा राखणदार जावपाचो बंद जातलो, जावचो ना. तो झगडपाचो झगडटलोच, गोंय राखपा खातीर जो झगडटलो, सोशल एक्टिविस्टाचें काम चालूच उरतलें. हें सगळें आसतना आमी ह्या दिसांनी खूब घडणुक्यो पळयल्या की प्रशांत किशोर म्हणटा ताणें 30 वर्सांची BJPची लेगसी बिहारान 30 दिसांनी काम करून उडयली. आतां आमकां एक 5-5.5 म्हयने उरिल्ले आहा इलेक्शनाक आनी बदल हाडून जर आमी हें करूंक सोदतात जाल्यार युनायटेड ओपोजिशन थंय नाशिल्लें. इतलें आसून पसून थंयचे सुसंस्कृत जनतेन सारकी मतां मारली आनी BJP हारयली. तें थंय जर जाता जाल्यार गोंयांत कित्याक जायना. गोंयांत आमचो पर कॅपिटा एज्युकेशन इंडेक्स कितलोच व्हडलो आहा. आमी चड हुशार, चड शिकिल्ले, पयशे आशिल्ले लोक आमी. बिहारा परस आमी कितले बरे. सो ते जर थंय करूंक शकता जाल्यार आमी हांगा करूंक शकता. हांगा म्हाका दिसता एकूच इश्यू मदीं येता म्हणटा तो की जे कोण डिसिजन घेतात ते गोंयांत आसपाक जाय, ते हांगा आसूंक जाय. ते जर हांगा आसले जाल्यार ती डिसिजनां जाता, ना जाल्यार थंय विचारूंक जाय म्हूण कोण वता तो मनीस परतो पावत ना. हें हांवें पळयलां विथ पर्सनल एक्सपिरियन्स. पूण हांव कंप्लीट एक्टिविस्टां बरोबर आसा. हाजे पयलीं बी हांवें तांची नांवां घेवन तांचेर कितें अन्याय जाल्या, तांणी खंयचे इश्यू खातीर ते झगडटात हें एसेंब्लीन एक उतर काडिल्लें आहा आनी कोणेंच तें काडूंक ना. थंय काडपाकूय मातशें धाडस जाय पडटा कित्याक हे एक्टिविस्ट म्हणल्यार थंय गाळ कशी जाल्ली आहा ते सभाघरांत. इतलें आसून पसून आमी तें केल्लें आहा, फुडेंय तें करतले आनी म्हाका दिसता की जितलो एकवट जाता तो एकवट घेवन आमी फुडें वचपाची गरज आहा. सोडून कोणाक येना कित्याक लोक विटल्या. लोकांक दिसता की BJPचो सरकारा खातीर गोंय हें गोंयकाराच्या हातान उरूंक ना. आज लोधा प्रकल्प जो येता हो एक असोच विशय जंय गोंयकारपण काबार जाता. गांवांत डेमोग्राफीक चेंज जातल्यो, ह्यो जातल्यो कित्या खातीर कित्याक जे कोण रावूंक घेवपाचे आहा ते लोक गोंयकार आसचे ना. गोंयकारा कडेन इतलो पयसो ना ते घेवपाक आनी ताजे खातीर गोंयांत गोंयकाराक स्थान उरचें ना म्हणून तो डिमांड तांचो आहा. आनी हो डेमोग्राफीक इश्यूचो जो डिमांड आहा हें गोंय साल्वार करपाचो डिमांड आनी हो डिमांड आमी फुडें व्हरूंकूच जाय. आनी फुडें व्हरतना आमी हे जे सेकंड होम्स म्हणटा ती जी सरकार एनकरेज करता ती बंद जावंक जाय. हॉटेलां जर चलतलीं आनी गोंयकारांक जर नोकऱ्यो मेळटल्यो जाल्यार सेकंड होमांनी त्यो मेळना, त्यो हॉटेलांनी मेळटा म्हणून ती टुरिजम इंडस्ट्री. पूण आमचे सरकाराक जंय कोण पयशे दिता, कोण तांची बॉल्सां भरता तो प्रायोरिटी जाल्ली आहा
गोंयकार हो प्रायोरिटी जावंक ना, गोंय म्हणटा तें तांचे तकलेनूच ना आनी गोंयकारपण म्हणटा तें तांकां समजत ना. हाचे खातीर म्हाका दिसता सारांश असो की सोशल एक्टिविस्टांनी आपलें धाडस सोडचें न्ही. आमी तांचे बरोबर आसा आनी दर देव आमचे बरोबर आसा जाल्यार ती एकवट बिकवट जातलो. नाजाल्यार उरिल्लो एकवट जो कितें करूंक येता तो घेवन आमी फुडें वचचें पडटलें आनी गोंय साल्वार करचें पडटलें. तें आमच्याच हातान आहा. दिल्लींतल्यान गोंय साल्वार जावचें ना, गोंयांतल्यानूच गोंय साल्वार जावचें. आनी हें करपा खातीर जो कोण फुडें येता तो खरो राखणदार आनी ह्या राखणदारांक आमी सलाम मारून आमचो पक्ष तांचे बरोबर आसा. आमी एकवटूय करपाक आसा, बदलूय घडोवपाक आसा. पूण हें जर जायना जाल्यार आमी एकवटान तांचे बरोबर फुडें वचपाकूच जाय आसा. ताका सांगून म्हजो पूर्ण पाठिंबो तांचे इशूक आनी तांचे हरतालाक आसा म्हणून हांव डिक्लेअर करूं. देव बरें करूं.